CO, CP, ACO आनी आमचे मंत्री लोक हेंची खूब आभारी आसा की खूब आमचे इशू आसलेले ते सगळे सॉल्व जाले आनी आमी तांकां सगळ्यांक thank you म्हणटा. इतलेच. देव बरें करूं. खरें म्हणजे पयलीं सदांच देवाचो आशिर्वाद, दामबाबाचो आमचेर, सगळ्या वर्कर्सान जे आयज आमकां हांगा हाडून आमचो मान सन्मान केलो, तुमचें खरेंच मना काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमचे पयशे, हक्काचे पयशे आमी तुमकां दिल्या. आमी व्हडलें कांय करूंक ना, पूण हेचेर खूब जाणांचो हातभार आसा. आमचो चीफ ऑफिसर जो नेवो येयलो काल, आवटस्टँडींग, तेजे डावटूच ना. आमचो एसीओ बऱ्या मनानसून, सगळे स्टाफ जावं, आमचे एटीओ जावन, आमचे कावन्सिलर जावन, सगळे बऱ्या बऱ्या मनानसून काम करता. आनी ही आमकां आयज हे आमकां दीस पळोवंक मेळ्ळे. आमी जे आमकांय दिसतालें, बाबा हे कितें आहा, हे आमचे वास्कोचे सगळ्यान मेन म्हटल्यार सारकें हार्टबीट म्हटलें. हे ना जालें जाल्यार वास्को तुका ठप्पा, लोकांक उलोवंक कांय न्हू. जेन्ना आमी 15-20 वर्सां पयलीं म्हणटात, 350 वर्कर्स आमचे आसलेले आनी 70 वर्कर्सान जे आमकां खरें हें काम करता आनी काम करून दाखयता, खरेंच तेंचे तोखणाय करपाची गरज आसा. आनी तुमच्या खातीर आयज वास्को खंय तरी क्लीन आसा. हांव चड काय उलयना. हांव खरेंच तुमी आमचो इतलो सन्मान केलो म्हूण देव बरें करूं म्हणटा. आशिर्वाद आमच्या आमदाराचोय आसा, आमच्या मिनिस्टराचोय आसा आनी अशेंच आमी काम करुया. आमी जे आवटस्टँडींग आमचे खंय खंय ना खंय आतां पेंडींग आसले ते आतां येवपाक सुरू जाला. आनी आमचें एकूच लक्ष आहा, जेन्ना आमी हांगा वचून टाटा बाय बाय करतले, नाजाल्यार फुडल्या फावटी जिखोन येतले तें हांव सांगूंक शकना, पूण वयता तेन्ना एक बाबा आमी हें करूंक वयतले, बाबा फुडल्या हेका आमचो आमी कोणाचेर डिपेंड रावपाचें ना, आमी गोवोरमेंटाचेर डिपेंड रावपाचें ना, आमी आमचे सेल्फ सफिशंट जावपाचें आमी अशें चिंतलां. म्हणून आमी जाता इतले खंयचे पेंडींग आसा ते बेगीनचे बेगीन काम करता. हांव सीओकूय सांगता, सीओचे कामा खातीर खरेंच वालो दिवपा ताका. बरें काम करता तो. तेणी अशेंच आमकां मातशी मदत करची आनी सगळें कितें आसा तें बरें जावचें. देव बरें करूं. ऑलरेडी फायल जी आसा ती का ह्या विका भितरूच मिनिस्टर, युडी मिनिस्टर कडेन पावलेली आसा. 40 जे लेबर आसा, आतां आमी टेंपररी घेवपाचे आसा आनी जे आमचे 10-15 वर्सां जालीं आमचे कडेन टेंपररी कामाक आहा. हांव मागता युडी मिनिस्टरा लागीं, कित्याक बाबा तेंच्यांनी बेगीनचे बेगीन जे 15 वर्सां जावन गेली भुरगे, तेंकां तरी खंय तरी मातशें फिक्स करपाची हेची खूब गरजेची गरजेची गरज आसा आनी मातशें बेगीनचे बेगीन करचें अशी आमची एक मागणी आहा.